बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज म्हणटा, पवित्रपण जावन आसा देवाची खुशी करची आनी देव आमकां कशें जियोवंक आशेता तशें जियोवचें. देवाची खुशी करची आनी देवाच्या योजना प्रकार आपलें संवसारी मिसांव करचें जेजूचें जिवीत आमकां दाखोवन दिता. देवाच्या नांवाक महिमा हाडलेल्या त्या सोमयाक आमचे मदें मानान आनी गौरवान स्वागत करया. गावोन गीत दैवी गायना बुखान थावन गीत संको सी 14 पांचसंको 90. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजे संगी सोम्या हांव सलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव सलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास मुजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग सोम्या रुची काम्र, तुजो वैभव कोणाटापी. तुजो मोग सोम्या रुची काम्र, तुजो वैभव कोणाटापी. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. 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 तुजो मोग सोम्या मुजेत, सोम्या मुजेत. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. स्तुती महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. देस पडवक्षमा तुवें आमकां फावो केलाय. सदांनी तुज्या आशिर्वादांनी बरोवन जिणी आमची सदां सदां आयसोय दीस तुज्या बेसांवाचो साव जियोवंक आमकां कृपा दी. तुजो सांगात, तुजो आदार आमच्या जिविताच्या सत्कायत आमकां तूं फावो कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अटूट विश्वासान स्वात्यागान सोमया तुजें परमळीक ल्हान फूल म्हूण नांव वाडल्लें सांत तेरेज तुका होगळसूंक आपल्या जिविता मुखांत तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक पेचाडलें. आज तीनसो भोगणां सेंतिमेंतां ह्या सकाळींच्या वखदां म्हज्या काळजांत उगडासाक हाडून सोमया हो वेळ तुजे संगी करसूंक हांव आयलां. तुका जावं मान आनी होगळाप. जिणये पयणार हर एक रितीचो आदार आमकां पाठोवन जिवीत आमचें संतोसाचें केलाय. तुज्या परिमीत मोगान आमकां भरलाय. एक देवोत कुटुंबांतलें जिवीत सांत तेरेजाक तुवें फावो केन्न आवय बापायक धार्मीक जिवितांत आसक्त आसली निर्फळ जाता आसतना तांच्या 5 भुरग्यांक तुवें धार्मीक मेळा द्वारे मिसांव करूंक अवकाश दिलोय. 14 वर्सांचे प्रायरच भाग्यवंत तेरेजाची कतकतीत उर्बा तुजे खातीर जियोवची, तुजे खातीर त्याग साक्रिफीस, तुजे खातीर आपल्या नेणत्या जिविता मुखांत कितें करूंक जाता तें करून सदांच तुज्या नांवाक तिणें महिमा हाडली. तुजे खातीर सदांच ती तानेली सोमया. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत तुजो सांगात, तुजी कृपा आनी आशिर्वादां महत्वाची म्हूण समजून आपली जिणी हेरांक एक मेलफंक्त जिणी जावन तिणें दिल्या. आज तेंचो बरेपण म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें ह्या आराधनाच्या सुरवेर हांव नियाळटां. तुका मान बागयतां, तुजी स्तुती गाता आनी सर्व रितींनी तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक म्हज्या जिणयेचें समर्पण करता. ना पातयेणी जेजूक दुखता आनी ताच्या काळजाक गाय करता म्हणलें तिचें बोगाप तुजे वयर तिका आसुल्लो खचीत भावार्थ आनी क्रिस्ती जिविताचें पवित्रपण आज आमकां शिकयता सोमया. स्वादीक समर्पणाचो आनी दीग सोंसणिकायेचो कुरोव तिका तुवें फावो केलोय. आपणा थंय कठीणाय दाखयलेल्यांक तेच परी पाटी दिनासता मोवाळायन आनी कठीण टिका करतल्यांक आपले उत्तीम हांसो दिवन तुज्या संवसारी मिसांवाक सरी जाल्ली जिणी ती जियेली. तुजे थंय तिका विशेश मोग आसलो सोमया. तिचें काळीज तुज्या मोगान इतलें उमाळटालें गी कितलोय त्याग साक्रिफीस दंडवणी करूंक ती तयार आसली. हर एक रितीन आपलें जिवीत कोवेंताक सिमीत जावन आसल्यारी तुजें मिसांव जोडलेल्या हेर याजक आनी धार्मिकां पासत मागचें तिच्या जिणयेचो आनी कोवेंतांतल्या मिसांवाचो वांटो जावंक पावलो. हर एक रितीन आपली जिणी तुका कशी मानता, तुज्या सांगातपणांत कशी अर्थाभरीत जाता तें समजून संवसारी जिणे ती जियेली. त्या खातीर सोमया तूं जावन आसाय सर्व पदवेदार, तुजे नवी सर्व संगती तांची अस्मिताय आपणायतात. आज म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण हांव नियाळटां. सबार पावटी म्हज्या जिवितांतलें अस्कतकाय, म्हजें पवित्रपण भावार्थाची जिणे जियोंक अडकळी हाडटात तरी तुवें म्हजी जिणी आशिर्वादांनी भरचें सोडूंक नाय. तुवें म्हाका तुजो आदार आनी सांगात दिवचें सांडूंक नाय. बगार हें म्हजें जिवीत तुका मोगाचें म्हूण तुवें दाखयलां. त्या मोगाच्या प्रतिफळान हर एक रितीन म्हजी जिणी संतोशाची करूंक तुवें आपोवणें दिलां. आज हो तुजो सांगात हांव नियाळटां सोमया. सांत तेरेजा बरी म्हज्या जिवितांत खतखतीत उर्बेन जियोंक तूं म्हाका शिकय. तुजें संवसारी जिवीत हर एक रितीन बापाक काल जावन जियेल्लें जिवीत जावन आसलें. कशी हांवें म्हज्या बापाच्या नांवाक महिमा हाडयेत, ताणें दाखयलेल्या वाटेन समकवयेत म्हणलें समजून त्या प्रमाणे तूं जियेलोय. आज तुजी ती महिमा नियाळण, तुजो सांगात अनुभव केल्लो नियाळण हांव तुका अर्गां दितां सोमया. हर एक रितीन म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका कृपा दिल्ल्याक तुका जावं मान आनी महिमा सोमया. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हर एक रितीन देवान आमच्या जिवितान सबार बेसांवां वतल्यान जेजून ताजो सांगात आमकां दिला, तर जेजूचें नांव वाखणून गावया गीत जेजू पदवेदार ताजो अधिकार. गीत संको बी 60 आनी 8, पान संको 70 आनी 3. पदवेदा तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवेदा तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. आनी ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. पाकाच्या कोणान बुडोवन आसलेल्या आत्म्याक म्हज्या तूं नितळ तो करता. पातकाच्या कोणान बुडोवन आसलेल्या आत्म्या म्हज्या तूं नितळ करता. Hallelujah, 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 hallelujah. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. म्हज्या जिवितां दंडळची मेटां बदल करपा वय तो रावयता. म्हज्या जिवितान दंडळची मेटां बदल करपा वय तो रावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळ्यान एक नवें गायन तो गावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळ्यान एक नवें गायन तो गावयता. Hallelujah, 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 hallelujah. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. ज्ञान आनी माज्ञान, मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. स्वादीक इश्टा म्हज्या सोमया, जिवितान म्हज्या बेसाचे कायदे पाळून ताका लक्ती जाल्लें मिसांव तुवें म्हाका दिलाय. मिसांव मिनतीचें, मिसांव पंताहुवानाचें, मिसांव हेरां धांवन सोडच्या विरोधपणान खेंडण्यांनी तिरस्काराच्या मनोभावांनी अडसता सोमया. सांत तेरेजा बरी दीग सोंसणिकाय सो जावंक, हेरांनी टिका करतना, फट बदलाम घालतना, मसरान आड पांय दिता आसतना सोबीत हांसो दिवन तें सगळें तुजे खातीर बगोवंक म्हाका तूं करपा दी सोमया. सबार फावटी आळसाय, संवसारी आशा, संवसारी कुशालायो वेंगतना म्हाका खोशी जाता सोमया. तुजी गरज आसा म्हूण काळजांत बगल्यार ताका हांव थोडे फावटी गण्णें करिना सोमया. सांत तेरेज कतकत्या उर्बेन तुका तान येयली, तुका वेंगून ती तान तिणें बागयली आनी तुज्या मोगाचें फूल ती जाली. संवसारी संगतीनी मेतेर जावन आसता सबार जबाबदारेनी मत आनी काळीज आवरत जाता आसतना तुका ताणी जिनोसो आमचे थंय तुरत सोमया. तुका मानवोन आनी तुज्या सांगातपणान तुजे खातीर संवसारी जिणेन केल्लो त्याग, साक्रिफीस निर्फळ जायना म्हणलें सांत तेरेज आमकां शिकयता आसतना तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोवंक आमकां तूं करपा लाभय. जिवीत म्हणल्यार सागोरांत बुडोवन जिणी चमकात आसतना, जिणी भावार्थांत तुज्या सांगातपणांत तुजो आदार मागिल्ल्यांत, तुजें उतर नियळण हें जिवीत जियेल्ल्यांत तृप्तीदायक, संतोसाचें, दादोसकायेचें जाता म्हणलें आमी जाणा आसा सोमया. हे परी जियोवंक गरज आसचो आदार आनी करपा आमकां तूं दी. ह्या वखता आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करता सोमया. विशेश रितीन आमच्या जिणेंतले अस्कत काय कश्ट, संकश्ट, पिडा शिडा सगळें तूं काड. जर तर ती म्हज्या जिविताचो वांटो जावन म्हाका लाभतात तें फुड करच्याक बळ सकत दी, धैर्य दी, कृपा दी। सांत तेरेजा बरी संवसारी संगतींक बुलानासतना, संवसारी संगतीच्या अडचणींक इडें दिनासतना ह्या सर्व संगतींनी तूं आसाय म्हणलें भावार्थान पातयेवंक आनी जिणी तुज्या सांगातपणांत मात्र अर्थाभरीत मोगाची हेरांक मानवची जिणी जाता म्हणलें जाणा जावंक तूं म्हाका शिकय सोमया। मोगाचें न्हू सांत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल सोमयाक ताणेली तर सदांनीत आमच्या जिणेंत सोमयाचो पाटलाव करूंक आनी ताका वेंगून रावोंक ताचो आदार आमी मागया। गावन गीत सोमया तुका ताणेला गीत संको ई 7.5 5 संको 135। तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला। कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताचीं, कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताचीं, तुज्या उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगीं रावोंक म्हाका फावो कर, तुज्या उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगीं रावोंक म्हाका फावो कर। सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला। तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो, तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो, तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जीव म्हाका फावो कर, तुज्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जीव म्हाका फावो कर। सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्यो गरजो आतां साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. प्रत्येक रितीन आपल्या जिविताचें देणें नियाळण सोम्याक आज अर्गां दिवन आपल्या जल्मा दिसाचो उगडास काडटात. विल्मा लुवीस कोटा तावन, फियोना क्रिस्टल फेर्नांडीस कलमार पुत्तूर तावन, 16 म्हयन्याचो जल्मा दिसाचो उगडास काडून अर्गां दिता जेडन डिकुन्ना बचपे तावन, 13वो जल्मा दीस आचार सोनो तुजो उगडास करतात मेलानी डिमेल्लो, 11व्या वर्साचो जल्मादीस आचार सीता रेगन डिमेल्लो, तशेंच जल्मादीस आचार सीता मेल्विन लॉरेन्सो गोवा तावन. सबार जिवितांत जोडलेल्या कुरपे बेसांवा खातीर आज साक्रामेंतल्या जेजूक अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन विशेश बेसांव आपल्या जिवितांत जोडलेल्या खातीर जेजूक अर्गां दिता मायरन डिसोजा मुंबय तावन. वेलंकणी मायेच्या मानाक देवाक अर्गां दिता सर्व जिवितांत जोडलेल्या आशिर्वादां पासत लोलिटा पिंटो मँगलोर तावन. देवाक अर्गां दिता अश्विन आनी कुटाम कॅनडा तावन, ऑल्विन अरान्ना आनी कुटाम मुल्की मँगलोर तावन, जोस्लिन मायल संदेश डिसोजा उर्वा तावन. बागेवन कुटुंबाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता एशली वकोला तावन. जिवितांतल्यो विशेश गरजो आसात त्यो आज साक्रामेंतल्या जेजू मुखार दवरतात. प्रत्येक रितीन कॅरल आनी काजल डिसोजाच्या शिकपा पासत आज ती गरज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार उसारतात बेळमान तावन. बऱ्या भलायके पासत मागता आलिस डिसोजा बेळमान तावन. हर एक रितीन आपल्या कुडींत आशिल्लें इन्फेक्शन निवारूंक आनी बरी भलायकी मेळोवंक मागता वेनिटा उडपी तावन. जिवीत संभ्रमून सोम्यान बासयलेलें सर्गींचें दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत. त्या अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणीच्या आत्म्याक शांती मागोवन आज तांच्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. प्रत्येक रितीन ससनाचो विशय मागतात देवादीन अनुप झेवियर डिसोजा मँगलोर हाचे पासत. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता मेवी मिरांदा सांतेकट्टे तावन. देवादीन डेनिस लोबोच्या आत्म्या पासत मागतात मँगलोर तावन. देवादीन शॉन पात्रावाच्या आत्म्या पासत मागतात कुलशेखर तावन. कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावडत्यां पासत मागतात आलिशा फेर्नांडीस कुलशेखर तावन. देवादीन थॉमस आनी सिरील टेल्लिसाच्या आत्म्या पासत मागतात एडापदाव तावन. देवादीन एल्वीस पास्कल आनी एलिजा मोंतेरोच्या आत्म्या पासत मागतात उद्यावर तावन. देवादीन अंटोनियो आबेल लोरेन्सोच्या आत्म्या पासत मागतात गोवा तावन. ह्या आमच्या भावा भयणींक ससनाचो विशय आमी मागया. तशेंच जिवीत आमचें मुंदरून वरचें आमकां साक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद गरजेचो, तो आशिर्वाद जोडच्याक आतां आमी तयार जावया. गीत नंबर ये 59 5 3.5, पेज नंबर 43। आयल्या बली भेटून तेंपलान तुज्या बापा दळबाराच्या ल्हान व्हड भावंडां संगी वर्णिता तुका प्रयास संवसाराच्या केदो व्हरतो तुजो वैभव गायता तुका हर एक जीव वाकांतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगोर तूं म्हूण कुरपे सागो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, भगवंत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल हाची परब आयच्या दिसा आमी आचरसीत आसतना विशेश रितीन तिचें खालतीकायेचें देवाक मानता दिसतलें जिवीत आमी नियाळटा. हर एक रितीन देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक ज्या कोवेंता भितर आपलें जिवीत सिमीत आशिल्लें त्या जिवितांत पेल्या खातीर मागची जिणी ती जियोंक शकली. हर एक रितीन जेजूची देख आपल्या जिवितांत पाळोवन हर एक पिडा शिडा, कश्ट, संकश्ट, अडचण्यो, हेरांची टिका सगळें सोसून उरतो त्याग साक्रिफीस तिणें केल्लो आसा. आनी आयच्या वांजेला मुखांत्र त्या खालतीकायच्या स्पिरितान आमी जियोंक आनी देवाचेर आमचो भरवसो दवरूंक आज सोमी आमकां आपोवणें दिता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सदांच जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेजा बरी आमची जिणी देवाक मानता तसली जावन जियोवच्याक गरजेचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. महिमा देवाक उंचगी आनी शांती ताज्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तोर वैभवा पसो आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोमिया देवा देवाचे शिळये, तूं संवसाराचे धाडताय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसाय आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा आपणाचें किरकोळपण आनी असक्ताय वळखून आपणाचेर न्हय बगार तुजेरच सगळो विश्वास दवरता त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माया मोगान घेताय. भगवंत तेरेजाक तुवें दाखयलेले खालतिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकां चलोवन व्हर आनी अशें आमच्या सासणीक सुखाच्या गोपांत आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरुजलेमा सवें संतोष भरीत जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा, तिचे पासत रुदान करतल्या समेस्तानो संतोष भरीत जाया, तिचे सवें संतोष भरीत जाया. बुजवण दितेली तिजी स्थानां चिवण दादोशी जाया, तिच्या भरलेल्या अर्द्यांतलें आनंदान पियेया. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एके न्हंये परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी बरोवन ओमतता त्या व्हळा परी राष्ट्राची संपत्ती. तिच्या बाळांक आंडयेर बसोवन व्हरतली आनी हुस्क्यार खेळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळीज संतोशतलें. तुमच्यो कुडी थणां बरी फुलतल्यो. सर्वेस्पराचो आत ताच्या सेवकाच्या सर्वेस्पराचो आत ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो, पूण ताच्या दुस्मानाक ताचो क्रोध. देवाचें उतर देवाचे उपकार. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा, तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गरू ना, म्हज्या दोळ्यांनी ओडविकायाची दिश्टी ना, व्हडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना, म्हजो हात पावना तसल्या कार्यांक हांवें हात घालूंक ना. खरेंच म्हजें काळीज. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. खरेंच म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. आवयच्या अर्द्यार न्हिदलेल्या दूद सोडलेल्या बाळशा बरी म्हजें काळीज शांती समाधानान जियेता. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. हे इस्रायला सर्वेस्पराचेर भरवसो दवरू आतां आनी सदां सर्वदां. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दर्या, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक तुवें उगाडले. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळार शीस जेजू सरशी येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राज्यांत सकडां वरवीं व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी चल्ल्या करीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो कर्ण ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता. देवाचे उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ल्हान भुरग्यांच्या जिविताक आमची जिणी सरी करून सदांच जियोवच्याक सोम्याच्या आपोवणें आज आसा. कित्याक सोमी ल्हान भुरग्यांक आमची जिणी सरी करून जियोवंक उलो दिता. कित्याक ती तांचे गूण आमच्या जिवितांत विशेश रितीन ल्हान भुरग्यांनी सोदची ती भद्रती आमी सोमया थंय सोदच्याक तो आमकां आपयता. कित्याक एक भुरगें आपल्या आवय बापाय संगी, भाव भयणी संगी, कुटुंबाच्या सांद्या संगी सदां जियेत आसतना ती म्हाका शाबीत दवरूंक आनी हर एक रितीन कितेंच वायट जायनातल्या बरी, बादक जायनातल्या बरी ती सांबाळटात म्हणलें एक चिंताप त्या भुरग्याच्या मतींत उदेता. तशेंच हर एक म्हज्या जिविताच्या परिस्थितींनी सबार पवटी संवसारी वडण्यांक अस्कत कांय एक बली जावंक म्हजें चिंताप येता आसतना, जिणी थंयसर ओडटा आसतना ती भद्रती सोम्या थंय मात्र आसा म्हणलें खचीत करूंक आज सोम्या आमकां वांजेलाच्या वाचपा द्वारी उलो दिता. आनी त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादेच्या त्या ग्रंथांतलें वाचप विशेश रितीन सर्वेस्परातय संतोष पावोवंक तो आमकां उलो दिता. एक वाळट्या न्हय बरी आमची संपत्ती जिविताची दिशा जाय जय तर सोम्या संगी जियेल्ली जिणी आमची जाय जय तें सांत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल करूंक शकली. आपल्या जिणेन ती समजली सोम्या खातीर कशें हांवें म्हजी जिणी जियोव येत. म्हज्या हेर भयणी बरी धार्मीक मेळांत रिगोवन हांवें थंयसर सेवा करयत म्हणलें ती समजली. वरती आशा तिची आसली ती भोव ल्हान प्रायरच आपल्या जिवितांत लाबता आसतना विशेश रितीन भायल्या संवसारांत सोम्यान तिच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण पासारूंक तिणें प्रयत्न केलें, पूण तिच्या जिवितांत तें भाग तिका मेळूं ना. जाल्यार कोवेंतांतच रावून याजक धार्मीक भाव भयणी पासत आनी सर्व लोकां पासत मागणें करून विनवणेची व्यक्ती जाली. त्या खातीर सांत फ्रांसीस सावेरा संगी ती आमची मिसांव पात्रोन जावन आसा. हर एकल्या खातीर विनंती करच्याक ती सदांच आसा म्हणलें पवित्र सभा आज आमकां दाखोवन दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सदांच सोम्या थंय खालती कांय जियेल्ली जिणी आमची जावच्याक गरज स्वादार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. गीत नंबर सी 53 519, पेज नंबर 119. घे बापा हो फळ वावरासो पुरतामच्या मोगासो खालत्या काळसा वर्त्या मोगा तुकाच भेटोवचो किरकोळ आमचें जीवन तुका भेटोवन दिता सेवेच्या स्पिरिता आमकां भरमून मागता बापा आमकां पाट दैवीक तुजें बेसांव कुरपेन आमकां नेट पाळच्याक तुजें मिसां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव कणवळ्या बापा, खालतीकायेचें, विश्वासाचें आनी मोगाचें सर्व मनशाचे सोडवणे पासत तुका समर्पिल्लें भाग्यवंत तेरेजाचें त्यागी जिवीत तुका मानतात असलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडय म्हण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशांचे सोडवणे पासत तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखाणता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित पवित दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभावा तुज्या वैभावा. ओ सर्गीन तुका जय, ओ सर्गीन तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो बुंडो गाता आनी हे कालसींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोवंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती खलतिकायेच्या स्पिरितान देवाक आमचें समर्पण करूंक आपयता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर डी 40 आणि 7, 5 160 आणि 5, पेज नंबर 165. काळजांत येता तुकास म्हाका दिवूं जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकास तुका दिवूं तुजे एक जाता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत तेरेजाच्या काळजा परी आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगळ्या मनशांक तुवें तुजी आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत गीत नंबर F10 521 page number 221. मोगा संदेश घेऊ सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता. तुझ्या मोगा उज्या काळीज मुझे लासता सेवा तुझी करू उर्बेन मुखार सरता. मोगा संदेश घेऊ सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता. मोगाळ पुता सोवे हांव परमरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भगेवन क्रुसाचे कृपेन हे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.